नमस्कार माझ्या गोंयकारांनो. माझे नाव निरुपा उमेश गावडे. उसगांव गांजे जेडपीचे हांव इलेक्शन लडयतां. सगळ्यान पयलीं हांव मनोज सराक आनी विरेश सराक थँक्यू म्हणटा, कारण तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाका जेडपीची टिकेट दिल्या बद्दल. आनी हो तेंचो विश्वास हांव केन्नाच ब्रेक करपाना. म्हाज्या गोंयच्या तशेंच म्हाज्या गांवच्या लोकांक सांगूंक सोदतां की आयज तुमकां खबरूच आसतली की BJP सरकारान आमचें गोंय कशा तरेन काबार केला तें. आमच्या गोंयान सगळ्या प्रकारचे क्रायम चालूच आसा, तरी आसतना तुमी तुमच्या दोळ्यार पट्टी बांदून उगी आसा. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, हे काका मामा दिदी सांगता म्हणून आनी 2000 पळोवन BJPक वोट मारूं नाका. BJP पार्टीन कितें केलां तें पयलीं पळया. आनी आयज पासून जे कितें मनोज सरान सांगलां तें तशेंच जायत आसा. जर तुमी RGPक सपोर्ट करिना जाल्यार गोंय आमचें उरचें ना. गोंयच्या लोकांक रडचें पडटलें. RGP म्हटल्यार गोंयचो आनी आमच्या भुरग्यांचो फ्युचर. RGP ही अशी एकूच पार्टी आसा जी आमचें गोंय साल्वार करूंक शकतली. विश्वास दवरया आनी RGPक निवडून हाडात. सत्यमेव जयते. देव बरें करूं.